कशें आहाय? गुड मॉर्निंग. आतां देवसुवाक मिसा वयता, भायर सरता. वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. ताचें सिंपल गायलां टॉप मागीर मेळटा. ओके. थिंग फातीम सायबीन बुगले गेलो न्ही, कितलें तो सांग दोळ्यांचें माता चोय. मातशें रावन व्हिडियो काडू. मोबायला स्क्रीन दिसती कोणाक देखून जालें म्हाका सारकें. मारगांव मातशें ती चपाट खायन गेली बाय आनी तेगे पापा. हांव तो इल्लोसो उरला आनी हें खाता. काल केलो तें. मागीर ट्राय करूया मगे रेसिपी आनी सांगाय म्हाका कितें मगे आहा जाल्यार. चेंज लेगीत केलो ना, पोटा भूक लागली अशी. कित्याक मिसा सांडिलां तेशी थिंग फातिमा सायबीन बरी मातशें प्रेयर केलें. पयलीं थिंग प्रेयर केली सेंट एंटनी, रावलें मातशें लेट. थिंग हें बी कांय काडूं ना फोटो बी. आनी मागीर फातिमा सायबीणी बगले येयलें आनी मागीर मारगांव येयलें. मारगांव मातशें म्हाका झीप घेवपाक जाय आहल्यो आनी कोणागेर लुगोट सोदपा म्हूण गेलोलें, पूण लुगोट मेळो ना. आनी थंय आतां जालीं 10-15 जालीं. आनी भूक लागली. बिस्तेली च्या पिता. तेका सांगिल्लें दूद बी तूं पीन वच म्हूण. आनी तेगे ओतय दिसती पडटा एनर्जी बूस्ट. तेका नाजरेता सगळ्याक सद्या तिगांकू पिवपा तो, पूण हांव सद्या तेका दिता आनी बाये बॉर्नविटा दिता. हांव म्हाका दिना कित्याक हांव मातशें स्ट्रॉंग आहा न्ही, मोटें आहा न्ही अशें म्हाका दिसोता. आनी हें आतां बुडयन खाता तितून. तें आमगे बाय थंय आहात जाल्यार सांजेचा उरता त्यो सगळें कांय खावपा जावपा न्हय न्ही. बरें मागीर रांदीत हांव कितें करता आनी मागीर मेळटा. आयज इथं ही भाजी करता, फ्रेंच बीन, कॅरेट आनी कांदो फोण्णांक घायला आनी इल्ली सोय घालपाची. सोय घायल्या इल्लीशी चड न्हू आनी हल्दी घायला जालें मगे. आनी इल्ली मॅगी उडयता. नाचणी फुगोवंक घायला. सदां न्हू नाचणी फुगोवंक घालूंक जाय. तेजें तें हें ना भितरलें गोरमी आहा ती भायर सरोंक जाय. एक म्हणटा साबुदाना, ही हांव साबुदाना हांवें फुगोवंक घायल्या ती इंत घालूंक जाय म्हूण तिजानाक. मागीर दाखयता तें कितें जाता तें. नाचणी वांटल्या वीथ हें घायला सोय. आनी आतां हें थंय जगरी घाता, जगरी उशीचें आनी हें थंय माडांचें. आनी हें दाखयता तुमकां मेन हें थंयचय मुगे फुलोन येयले आतां तें घालपाचें हितून. ओके. चोय हांव उदक भायर उडयलां आनी तें तिंत घाता आनी तें मागीर शिजोन येतोलें, बरें शिजतोलें आनी सारकें ट्रान्सपरंट चोय अशें करून चोय तें ट्रान्सपरंट जायन येताय बरेंच. आनी तें हूंय मनशां बरें हूंय हें साबुदाना चोय ट्रान्सपरंट जावन येयलें. आनी थंय चोय न्हिदोन आहा कितें करून तें. उठ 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 हालो चोय. हाय एवरीवन, केशें आहाय सगळीं? आवाज बरें मोड. आवाज बरी. तें नाचणी न्हू सांगिल्लें तुमकां साबुदाना म्हणजे तुमकां जाय जाल्यार घालपाचें, पूण हांव तुमकां सांगोता एक हें. आनी हो व्लॉग हिंगा एंड करता. मागीर मेळया नेक्स्ट व्लॉगांत. ओके. थँक्यू. मोग आसूं. गॉड ब्लेस यू ऑल सगल्यांक. ओके. बाय बाय से नाना.